आयज जाय ते आमचे न्हू आसतना कुमसाराक वचनात. जिवीत आमचें नितार घालूंक गरजेचें आसता न्हू आमी. आनी देखून होय कायदो आमकां जेन्ना जे आयच्या काळार उणें जाय दिश्टी पडटा आसतना कुमसार दवरली जाल्यार इगोर्जेंत मनशां कुमसार दिश्टी पडना. कोण जाणटेली कोण येतात बाबडी. कितलीं भुरगीं तरणाटीं कुमसाराक वयतात काय आयज? आवय बापायनो मातशें नदर मारात भुरग्यांचेर. जेन्ना तूं कुमसाराक वयता तेन्ना भुरग्यांकूय घेवन कुमसाराक वच. म्हाका उगडास आसा ल्हान आसतना मामी डॅडी कुमसाराक वयता, बाबा चल कुमसाराक वचून वताली आमकांय बीन न्हेसोवन. आयज आमच्या इगोर्जे कुमसार आहा म्हणल्यार जाणटी दिश्टी पडटात कुमसाराक, भुरगीं भोव थोडीं दिश्टी पडटात दिसता न्हू. तिसरो आसतना उगडास आसतना कायदो म्हणल्यार म्हजो 1/10 ऑफ my earning देवा धर्मदान करूंक गरजेचें आसतना होय कायदो म्हजो. पयस सभेचो कितलो वावर आसा म्हाप्रभाच्या बाबरीन, कितलो वावर आसा पयस सभेचो. आमी कितलीं जाण पयस सभेच्या वावरान मिसळ जाता गाई? कितलीं जाणां आमी आमी मिसाक येता वयता. पूण जेन्ना इनवॉल्वमेंट आहा म्हज्या पॅरिशींत कसो काम आहा तेन्ना कितलीं जाण इनवॉल्व जाता? तोय कायदो म्हजो. पयस सभेन हांवें बातिज्म घेतला. बावतिज्मा वरवीं आमी पयस सभेची वांगडी जाल्या आसतना देवाची भुरगीं जाल्या आमी. पयस सभेची वांगडी देखून वांगड्यांनी कुटुंबाच्या फामिलीच्या मनशांनी पयस सभेच्या वावरान मिसळ जावंक जाय. कायदो तो म्हजो जेन्ना हांवें बातिज्म घेतलो पळय तेन्ना हांवें देवाक भास दिल्ली. म्हज्या नांवान म्हज्या मायन पायन भास दिली. देखून माय पायक भोव भोव व्हडलो कायदो आसा. तुमी भुरग्यांच्या नांवान त्या दिसाक उलयलोली भुरग्यांक तुमी सांगूंक जाय. आयज इगोर्जे कसलें काम आहा म्हणल्यार आपयलें जाल्यार भोव थोडी दिश्टी पडटा आसतना. क्रिसमस चलता आमचो, कितले जाणां बाबडी इगोर्जे लागीं येवन गोटो बिटो केला गाई? ओ कितले जाण इगोर्जेनी जितलो वावर आसा इतल्यो कार्यावळी चलताल्यो, कितले जाण भाग घेतला गाई? कितले जाणांनी सगल्या फंक्शनाक पावतात आसता आमी, सगल्या पावता फंक्शनाक. ताजो शीण भागोवपाक वयता आमी, ताजो शीण भागोवपाक वयता आमी, ताजो शीण भागोवपाक वयता आमी. पूण देवाचो वावर कोण कोत्तलो गाई? हो शीण देवाचो, देव शीण कोत्ता आमचेर. पुता म्हज्या, धुवे म्हजे, इतलो वावर आसा म्हजो, खंय आसा तूं? म्हाका तुजी गरज आसा, म्हाका तुजी गरज आसा आसता न्हू. म्हणटकूच हो कायदो म्हजो पयस सभेच्या वावरांत मिसळ जावंक जाय आमी सगल्यांनी, मोगाच्या बाबतींत सगल्यांनी.